Like, subscribe, and get notified. नुस्त्या मार्केटान बसतात त्यांची कंप्लेंट आसली कित्याक खाऱ्या वाड्यार होलसेल विकता नुस्तें आनी तांकां गिरायक जायना म्हणून आनी एज पर रूल ती म्हणटा हे इनलिगल म्हणून आमी खूब फावटी प्रयत्न केलो. आतां गेली कितलीच वर्सां जाली आमी सांगता आनी हांगा जायना बोवाळ जाता. पूण ती म्हणटा आमचें पोट चलपाक जाय आनी आमकांय खंय तरी धंदो करपाक जाय. आमी चोरून काय हाडून हें करना म्हणटा ती. म्हणून आमी आतां चिंतला परत आनी एकदां तेंचे उलोवन घेवन बाबा आमी तांकां इवन आमी तांकां पण सांगलेलें तांकां सकाळचो 6 ते 9 मेरेन टायमींग जाता तें दवरा. ती रेडी ना जावंक आतां पूण आतां हांगा आमी उबे आसलेले तेन्ना तेंच्यांनी जे हांगा होलसेल विकता तेंच्यांनी सांगलें बाबा आमकां एक सांजचो तरी 1-2 वरां दी म्हणून. आमी सांगलां बाबा आमचें काम उलोवपाचें आनी आमी उलयता म्हणटा तेंच्यांनी आयकल्यार बरें आहा. पूण तेंचे तर आयकना जाल्यार आमी काय करूंक शकना. हांगा जे तुमकां फुटपाथेचेर बसून विकूंक शकना तुमी. इवन ती म्हणटा आमी नाल्यार विकतलीच. तेचेर मागीर आमी कितें आसा ते आमी पुलिसांकूय आपयला ट्रॅफिकाकूय आपयला आनी एज पर रूल तेंच्यांनी आतां कायदो कितें इनलिगली चलता तेंच्यांनी आपण हातीन एवरी टायम आमी हांगा येवंक शकना कित्याक आमकां खुबशीं कामां आसा. पूण आमी तांकां एक रिक्वेस्ट तांकां पांयां पडले आमी बाबा खंय तरी हें बंद जावपाक जाय कित्याक मार्केट आमचें नवें मार्केट सुरू जावपाचें आनी नुस्तेकारांक थंय येवन नुस्तें विकपाक जाय. आमकां तांकां रस्त्यार येवन विकपाची नाका म्हणून आमचो प्रयत्न चालू आहा. इवन थोड्यांची नांवां थंयसर नुस्त्या मार्केटान आसा ती तर ते बसपाक सोदतात तांकां थंय बसोवपाचो आमी प्रयत्न करता. म्हणून इतलेंच सांगता तुमच्या माध्यमांतून खंय तरी हें स्टॉप जावपाक जाय. सर आमचे नुस्तें येता बोटीचे बीन फ्रेश नुस्तें तेका लागून लोक आमचे कडेन व्हरपाक येतात नुस्तें. तर आमकां सकाळीं विकपाक ते आमचे नुस्तें दी. आतां 2 पाटले येयले 4 पाटले ते आमी मडगांव काय घेवन वचोंक जायना. पेट्रोलाचे आनी मार्केटाचो ते पयशे थिंगाच हे जाता म्हणून आमी हिंगा विकतात ते नुस्तें. आता म्युनिसिपालिटी कित्याक लागून येयलें तेच आमकां बंद करपाक येयल्ली हिंगा विकनाका म्हणून. ते बंद करूंक लायता. आमकां फकत सांजची 6 ते 8 दिया. आमी सकाळची विकिना फकत आमी सांजची दिया. तेजे वयर आमी मागना आनी काय ते दिया आमकां. आमची बोटी सांजचे येता 6 8 इतले दिया आमकां दोन्ही वर. Watch on Herald TV.